ಒಳ್ಳೆ ನಾಲ್ ಕಿದೆ ಮಾರುದಲ್ಲ ह्या सायझीचे नाल आमकां विकतासतना एक 12 रुपया 13 रुपया अशें धरतात लोक मागतात राशींनी व्हरता तेन्ना पण जेन्ना आमी हाका हांगा येवन विकत घेता पळय तेन्ना 18 आनी 19 रुपया सकयल कोण विकना मोठे नाल धरले जाल्यार आतां तर रेट सारको मोठो धरलो जाल्यार म्हाका दिसता 28 आनी 29 पावला म्हणजे नाल्ल खावप काय ना आमच्या गोंयच्या हातून नाल्ल हे सगळ्यांत इम्पॉर्टंट इनग्रिडियंट म्हणटा तसो नाल्लाशिवाय आमचें जेवणच जायना पण ह्या हातून परिस्थितीन नाल्लाचें कशें आतां कशें वापर जातलें आतां पळोवपाक गेले जाल्यार नाल्ल सगळ्या कामां बरो नाल्लाचें तेल हें आमचें खोबरेल तेल पसून कितलें बरें आतां सगळ्या लोकांक जाणीव जायत्या पण तरी इतली वायट परिस्थिती आसा की आमी नाल्ल म्हारग आसून लोकांची सगळे आटापान घेवचे पडटा आनी तेलाचेर चड भर दिवचो पडटा जें बरें न्ही पळय आतां तर रोड वायंडींग चल्ला भरमसाट सगळीं झाडां कापून उडयल्या डॅव्हलॉपमेंटाच्या नांवार सगळें कापून उडयलां कितलेशेच माड अशेंच ते आतां रोड वायंडिंगान गेल्ले आसा पूण ते बाबा परत आनी रिप्लांट करपा खातीर खंय तेंच्यांनी मेकॅनिजम आसा तेजेर कितें आसा तेजेर कांयच उलयना हे फॉरेस्ट हे डायरेक्टर आसा हे आसा ते कांयच ते आमकां खबर ना म्हणटा मिनिस्टरान आमकां कांयच हें ना म्हणजे हे एकामेकाचेर घालून हे सगळें लुटपाची ही लुटमार पळय अक्षरशा लुटमार गोंयान चल्ले आसा गोंयचे अस्तित्व आनी कांय उरूंक ना चले आतां फार्मर्स खूब संघटना आसा पूण एक कडेन येवन बाबा आमी एक स्ट्रोंग विचार घेवन वयतल्या सरकाराक आमी भाग पडटले हें आमकां जाय हें तूं बंद कर अशें म्हणपा खातीर कोणूच मुखार येना तें आमचें दुर्दैव आसा पूण अशें जावंक जायना हें जर आमकां राखून दवरतले जाल्यार आमी एकठांय येवन हो मोठो आंदोलन म्हणटा हे रेव्होल्युशन आमकां करचेंच पडटलें म्हण तो नाल आतां म्हारग जातलोच न्ही जे गोंय गोंयकारपण म्हणून नासता तो नाल घेवन नासता पळय त्यामुळे लोकांक हे आतां बघचेंच पडटलें ताका आनी कांय उपाय ना आतां 100 रुपया जातलो आनी 2 दिसांनी 100 रुपया नाल जातलो सो गोंयकारांनी तयार जावचे ह्या गोश्टीक आनी फुडल्या फावटी मातसो विचार करचो हे जे नाल घेवन तुमच्या मुखार येतले तांकां तेंचेर तुमी कितलो विश्वास दवरपाचो Video journalist Abhijit Jadhav from Panjim for HCN.